मोगाचेनो वेरबुम डॉमिनी ह्या चॅनलाक तुमकां मोगाचो स्वागत. कोरोना पिडेच्या काळार आमी आसा. सगळो संवसार कश्टार आसा. लोक भियेला आकांत आमकां दिसून येता. सगळे मनशां कूड रावडेरान जिवचो मनीस, गुडसुलान जिवचो मनीस, ग्रेस्त दुबलो कितेंच फरक नासतना ही पिडा सगळ्यांक येवची साध्यता आसा. भुमीर आसलेल्या सर्व देशांनी आज एकच एक खंत कोविड-19 कोरोना पिडा. ह्या पिडेक वखद केदला सोदून काडटीत, कोण सोदून काडटीत, ह्या पिडेक केदळा परिहार मेळत, जायती सवालां पूण जापी नांत. दिसपट्ट्या पत्रांनी फाल्यां एका देशांत वॅक्सीन प्रयोग करून आसात. जायत्या मट्टाक यशस्वी जाला म्हूण वाचतना एका तरेचो आशाभाव आमचे लागीं उदेता. पूण केदळा संपूर्ण यशस्वी मेळत म्हणल्यार सवाल आमकां अजून दसून आसा. पिडा आडोवच्या दिशेन आमच्या देशांत तशेंच हेर देशांनी सयत सरकारांनी लॉकडावन घाल्ले. हाचे वरी जायतो अर्थीक नश्ट जालो. जायतो लोक दुबलीकायेंत सांपाडली. पूण विशेश जावन आमच्या देशांत ह्या लॉकडावना वेळार हेर गांवांत जावन हेर राज्यांत जावन स्थळांतर करून हांगासर आयिल्ल्या लोकांची परिस्थिती शोचनीय. जायतो लोक भुकेन मरण पावलो. जायत्यांनी पांय वाटेन हजारो मैलां सलाचे पडले. राज रस्त्यांनी आज रक्ताची कथा पळोवंक मेळटात म्हळ्यार दुबावना. असल्या लोकां थंय सरकाराची बेपरवाही पळयतना खंडीत जावन बेजार जाता. सांगात आस ह्या कोरोनाच्या परिस्थिती वरवीं सगळ्यांक मिसा वचूंक साध्य ना. आज इगर्जो उक्त्यो जाल्यात पूण 60 वर्सां वयल्यांक 10 वर्सां सकयल्यांक सयत इगर्जेक वचूंक ना म्हूण सांगलां. इस्कॉल केदला आरंभ जाता कळीत ना. सारकी कामां नात. असली कामां होगडावन घेवन आसात. मुखाच्यानो असल्या एका संदिग्ध परिस्थितींत आमी सर्व आसतना विविध प्रतिक्रिया मनशा लागीं आसले आमी आयकता. जायत्यांनी मनचे आसा हांवें आयकले आसा. थोडी देवाक दुर्सातात म्हणून देव आमचो मोग करता तर कित्याक अशें जावंक सोडता. थोड्यांनी देवा लागीं सवाल विचारचे आसा, कित्याक सोम्या असले अणवार. आनी थोडी म्हणटात, देवान आमकां कित्याक हें सक्कड पळोवंक दवरला. आनी थोडी मनशाची अस्कत काय विचारतात, इतलो साधन केल्लो मनीस एका शेळीच्या वैरसाक वखद सोदून काडूंक शकना गी. मनीस कितलो वेगान मुखार गेला तरी जायत्या संगतींनी आनीकी असहायक. मंगळा ग्रहाक पयण करूंक सोदचो मनीस घरच्या आंगणाक पांय तेगूंक भियेला. मनशा जिविताची विपर्यास म्हणयेंत. तर मुखाच्यानो देवाचेर विश्वास दवरून जियोवच्या एका भावार्थ्याचे जिवीत ह्या काळार कशें आसूंक जाय. ह्या कोरोना संकश्टाक कसली प्रतिक्रिया आमची जावंक जाय. ह्या वेळार नियाळ करूंक आमकां आसा एक भोव अपुर्बाचें कीर्तन 90:1. आमकां सर्वांक मोगाचें कीर्तन तें. आनी हें कीर्तन आमी म्हणटा जाल्यार आमकां देवाचें रक्षण मेळटा. ही आमची पातयेनी आमचो भावार्थ. आमी जायतीं जाणां हें कीर्तन दिसपट्टे वाचता. जायत्यांक हें तोंडपाट कळीत आसा. मोगाच्यानो ह्या कीर्तनांतलीं उतरां विशेश जावन ह्या काळाक भोव जोखते. विश्व भलायकी संस्थेन कोरोना पिडेक पॅन्डेमीक म्हणून वळायला. तशें म्हळ्यार संवसारभर विस्तारची सांक्रामीक पिडा
मगाच्यान विशेष कितें गे म्हळ्यार ह्या किर्तनांत होस्सो शब्द उण्यार 2 फावटी आमकां आयकोंक मेळटा. विशेष जावन 3ऱ्या वळींत आनी 6व्या वळींत किर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्पर तुका निवारतलो मरणांतीक पिडेंतलो आनी काळोखांत भोंवतले मारीचे पिडेक दनपराच्या नाश करतल्या कर्गाक तूं भियोवचो नाय. तर ह्या कोरोनाच्या काळार आमी ह्या किर्तनाचो नियाळ करया आनी रक्षणाचे कीर्तन म्हणून ह्या पिडेतावन आमी सोम्यातावन रक्षण मागया. मुगाच्यान ह्या किर्तनाचो पाठ थळ आमी पळयता जाल्यार जुदेवांचे संप्रदाया प्रमाणे हे कीर्तन बरयिल्ले मैजेन म्हणले एक जेराळ पातयेनी आसा. अशें जावन इस्रायलाचो लोक अरण्यांत पयन करता आसतना आर्क पेट बांदून जाल्ल्या नंतर हे कीर्तन मैजेन बरयिल्ले म्हूण तांची पातयेनी. अशें जावन आर्क पेटेचें काम संपूर्ण जाल्ल्या नंतर त्या जमते तंबा भितर गेल्ल्या वेळार देव मैजेक एका कुपाच्या खांब्यांत दिश्टीक पडटलो. सर्वेस्पराची महिमा तो थंयसर देखतालो. थंयसर मैजेक जाल्लो तो दैवीक अनुभव ह्या किर्तनांत तो बरयता. सुदेवांक हे कीर्तन भोव मोगाचे. तांच्या वेगवेगळ्या मागण्यांनी धार्मीक संभ्रमांनी हे कीर्तनाचो तो भरपूर वापर करतात. अशें जावन सुदेवांच्या मरणा वेळार 7 फावटी हे कीर्तन ते वाचून मागणे करतात. मुखाच्यान ह्या कीर्तनाच्या पयल्या वळींत कीर्तनकार म्हणटा, जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता. हे उतर आमी वाचता. कोंकणी भाशेंत परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत म्हणले उतर आसा तरी हेब्रेव भाशेंत वा इंग्लीश भाशेंत जाल्यार आमी वाचता परमोन्नत देवाच्या गुपीत जाग्यांत म्हूण आसा. परमोन्नत देवाच्या गुपीत जाग्यार रावतलो ताका देवाचे रक्षण मेळटा. म्हणजे हे कीर्तन जो देवा लागीं खाशा संबंध दवरता ताका विशेष जावन देवाचे रक्षण बसयता. देखून कीर्तनकार म्हणटा, जो मनीस सक्कड न्हय, जो मनीस एक वचन प्रयोग केल्ले आमी पळयता. म्हणजे जो कोण देवाचो आसरो सोदून वेता, म्हणजे देवाच्या गोपांत आसरो सोदून वेता, ताका देव आपल्या गुपीत जाग्यार राखून व्हरता. दुसऱ्यान आमी पळयता ह्या वाक्यांत कीर्तनकार सर्वेस्पराक 4 नांवांनी उलो मारता. पयल्यान परमोन्नत देव वा एलियोन, दुसऱ्यान सर्व पदवेदार देव वा एल शद्दाय, तिसऱ्यान सर्वेस्पोर वा आदोनाय, चौथ्यान तूं म्हजो देव वा एलोहिम. सर्वेस्पर देवाक 4 नांवांनी कीर्तनकार संबोधन करता. आनी ह्या 4 नांवां पैकी पयल्या 3 नांवांनी देवाची वडवीक लिपोवन आसा, तर चवथ्या नांवांत कीर्तनकाराक देवा थंय आशिल्लो तो वैयक्तीक संबंध आमी पळयता. खासगेचो संबंध देवा थंय आसचो कीर्तनकार व्यक्त करता. तो आमचो देव म्हणून कीर्तनकार उलो करिना, बगार म्हजो देव एक मोगाचो खासगेचो संबंध कीर्तनकार व्यक्त करता. गुंड संबंध कीर्तनकाराक देवा थंय आसलो आमकां दिसून येता. असलो गुंड संबंध आसलेल्या व्यक्तीक देवाच्या सावळेंत जियोंक अवकाश मेळटा. म्हणजे देव ताका आपणाच्या सावळे खाल रक्षण दिता. देवाच्या सावळेंत जियोवचें म्हळ्यार कितें? पवित्र पुस्तकांत हेर सुवात्यांनी असलेंच उतर आमकां वाचूंक मेळटा. कीर्तन 60:3 व 7व्या वळींत देवाचें उतर म्हणटा, तूं जावन आसलोय सदांच म्हजो आदार, तुज्या पाकाट्याच्या सावळेंत हांव उल्हासता. इसाया प्रवादी
40:9 अवस्वर दुसरी वळ देवाचे उदर म्हणटा, आपल्या हाताच्या सावळेंत म्हाका ताणें लिपयलो, ताणें म्हाका पाजलेल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत म्हाका लिपोवन दवरलो. हाताच्या सावळेंत, पाकाट्याच्या सावळेंत, खडपाच्या सावळेंत अशे ह्या देवाच्या उतरांनी देवा लागीं भोव गूंड आनी लागशिल्लो संबंध आसल्याक, देवाच्या लागीं रावल्ल्याक देवाचें रक्षण कशें लाभता म्हणलें ह्या किर्तनांत आमकां कळीत जाता. उपरांत किर्तनकार म्हणटा देवाक उद्देशून, तूं म्हजो आसरो आनी खोटे म्हणून देवाक तो उलो मारता. खोटी रायाच्या काळार आसली आनी रायाच्या काळार सामान्य जावन वैरी रायत हावन रक्षण मेळचे खातीर रायांनी व्हडली व्हडली खोटी बांदची आसली. आनी किर्तनकार देवूच आपणाचे खोटे म्हणून उलो करता, कित्याक इस्रायलाचो लोक हे किर्तन बरयल्ल्या वेळार अरण्यांत आसलो, मरुभुमींत आसलो. तांकां रक्षण दिवंक थंयसर वणद नासली, कसलेंच खोटें नासले, पूण तांकां रक्षण दिवंक आसलो तांचो देव मात्र. देखून किर्तनकार म्हणटा देव जावन आसा, सर्वेस्पर जावन आसा म्हजें खोटें. देखून देवाकच आपणाक रक्षण दिवचें खोटें म्हणून किर्तनकार उलो करता, देवाचेर तो गूंड विश्वास व्यक्त करता. मुंदरून किर्तनकार म्हणटा सर्वेस्पर देव शिकाराच्या पासांतले आनी मरणातीक पिडेंतले आमकां राखता. शिकाराच्या पासांतले, शिकाराची साल कसली, शिकारेकाराचो पास कसलो. शिकारेगार शिकाराक वेतना कोणायकी कळना, ताज्यो रिती ताज्यो वाटो कोणायकी कळीत जायना. तो गुप्ती येता आनी शिकारी करता. आमच्या आत्मीक जिणेंती आमचो शिकारेगार जावन आसा देवूंसार, आमकां शिकारी करूंक तो राखोवन आसा. पूण किर्तनकार म्हणटा असल्या खोट्या शिकारेगारे जावन सर्वेस्पर सदांच आमकां सांबाळटा. उपरांत किर्तनकार देवाचे विश्वासीपण वाखाणटा. देवाक तो म्हणटा देवाचे विश्वासीपण आपणाचे ढाल आनी कवच म्हूण तो म्हणटा. एका सोजेराच्या हातांत ढाल आनी कवच आसले आमी पळयता. आनी झुजाक तो वेता आसतना भालीचे मार लागनातले बरी ढाल तो वापरतलो आनी कवच आपल्या कुडीक घालून झुजांत घाय जानातले बरी आपणाच्या कुडीक रक्षण दिवचे खातीर तो कवच घालता. देखून किर्तनकार म्हणटा देवाचे विश्वासीपण आपणाक ढाल आनी कवच म्हणजे दोरत्या मापान डबल लेयर प्रोटेक्शन म्हूण येत. जो कोण देवाचेर विश्वास दवरता, ज्या व्यक्तीक देवाचे विश्वासीपण असलेक रक्षण दिवंक शकता म्हणून किर्तनकार ह्या किर्तनांत म्हणटा. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, किर्तनकार म्हणटा देव सदांच विश्वासी, देव केदाळाय अविश्वासी जायना. देखून सांग पाऊल तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत म्हणटा आमी बेविश्वासी जाल्यार तो विश्वासी रावतलो, कित्याक आपणाकच इन्कार करूंक ताच्यान जायना. देखून मोगाच्यानो असलो विश्वासी देव आमची जतन करता. देखून किर्तनकार म्हणटा देवाचें रक्षण आमकां आसतना रातच्या आकांताचे भे आमकां ना, उपतल्या बाणाची भिरांत ना, मारीचे पिडेची आकांत ना, दनपरां नास करतल्या कर्गाक आमी भियेजय म्हणना. कित्याक किर्तनकार म्हणटा तुज्या कुशीन 1000 जण मरण पडतीत जाल्यार सर्वेस्पर देव कसलेंच वायट घडूंक सोडचो ना. शिवातावन जावन दी, विकाळ सर्पातावन जावन सयत तो तुका निवारतलो.
फातराक तुजो पांय आदाळनाशे तितल्या जागृतकायेन म्हणले बरी सर्वेस्पर देव तुका सांबाळतलो देवाचे दूत तुका रक्षण करतले हे उतर नव्या सल्ल्यांत आमी आयकात सैतानान जेजूक तालनी हाडल्या वेळार ह्या वेळार सोम्यान ताका जाप दिल्ली सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका म्हणून कसलेय वायट वा विघ्न येवं दी देव तुका राखतलो सर्व अपायांतले तुका निवारतलो कित्याक सर्वेस्पर देव म्हणटा तूं म्हजो मोग करताय देखून हे सगळे हांव तुका करतलो तूं म्हजो मोग करताय देखून हांव तुका जाप दिता तुज्या संगाता हांव रावता तुका सन्मान हांव करता लांब हांवक तुका हांव फावो करता आनी तुका म्हजे तारान पळोवंक फावो करता देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हे कीर्तन आमी नियाळ करता आसतना आमकां आपोवणें आसा देवाचो मोग आमी करूंक जाय देवाच्या मोगांत आमी रावूंक जाय देवाच्या उतरा प्रकार आमी जिवंक जाय आनी असलो मनीस निजायकी भागी कित्याक ताजें जिवीत सोम्याच्या हातांत सुरक्षीत आसा संवसारांत कितेंय घडोवन दी ताणें भियेजय म्हूण गरजना देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जशे त्या कीर्तनकारान देवातय अखंड विश्वास दवरलो आनी देवूच ताजो रक्षक म्हणल्यार भावार्थान ताणें उसारले तेच बरी आमी उसारूंक जाय तर हे कीर्तन हर एका दिसा आमी वाचताना आमी नियाळता आसतना देवातय आमचो अखंड भावार्थ व्यक्त करया देवातय आमचो विश्वास आमी व्यक्त करया देवाच्या मोगांत आमी जिवया देवाच्या उतराच्या उजवाडांत आमी चलया आमेन.